बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. बहुमुख्य भाव भयणीनो, देवाच्या उतराच्या नियाळाक ह्या प्राजीत काळार तुमकां हांव मोगाचो स्वागत करता. आमच्या दैवीक अमृत संस्थेच्या वचनामृत कार्यक्रमांत हो नियाळ आमी करया आणि ह्या प्राजीत काळार जेजूच्या कश्टांच्या नियाळाद्वारे आमच्या आत्मीक जिविताक आमी फळ जोडया. आयचो विशय जावन आसा जेजू कश्टांचो सेवक. ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करया. देवाचें उतर आतां आमी आयकुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका हे सुमया. हे संगते विशांत ताणें कोणाकच सांगना नये म्हणून ताणें तांकां कठीण ताकीद दिली. उपरांत तो म्हणालो, मनशा पुतान जायतें सोसूंक आसा. मातबऱ्यांनी प्रधान याजकांनी शास्त्रांनी ताका इन्कार करूंक जाय आनी ताका मारूंक जाय आनी ताणें तिसऱ्या दिसा जिवंत जावंक जाय. देवाचें उतर हें वांकडी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, कश्ट म्हणले मनशाक विविध रितीन येतात. एक मनशाच्या जिवितांत एक आमी अनुभव करचे कश्टांचे. थोड्या वर्सां आदीं ओरिसांत क्रिस्तांव विरोधी हिंसा जाली. ह्या वेळार एक घडीत अशें घडलें. 30 वर्सांचो एक तरणाटो अजीत कुमार दिगाल म्हण ताचें नांव. वो एक इस्कॉलांत काम करचो तरणाटो आनी थंयसर आमी जाणाव कंदमालांत कितें जालें. त्या गलाटो जालो, क्रिस्तांव विरोधी हिंसा थंयसर जाली. त्या वेळार एक 50 जाणांचो पंगड एक सबटी ह्या अजीत कुमार दिगालाच्या घरा आयले. ताका वोवन भायर हाडलो, ताजें शर्ट पिंजलें आनी ताका ते म्हणाले, तूं क्रिस्तांव जावन आसाय, देखून आमी तुका जिवेशी मारता. आनी ताका तांणी रस्त्यार बराबर दरदरें ओडून गेलो. बरें ओडलो ताका. ताजे वस्तूर खाण ताका विणगो केलो आनी रस्त्यार विणगो ताका परेड केली. मस्त कश्ट दिले, हिंसा दिली ताका, मारलें ताका. पळया, क्रिस्ता खातीर हें एका तरणाट्यान सोदलें. ताणें कांय वायट करूंक ना. क्रिस्ताचेर कितलें आपलें मोग दवरून तो जियेतालो. ताणें कोणा अन्याय करूंक ना. पूण क्रिस्ता खातीर ताका इतलें सोसूंक मेळ्ळें. क्रिस्ती जिवीत असो एक वांटो म्हळ्यार अशें. हर एका क्रिस्तांवाक सोम्याचो पाटलाव करचे तर ताणें कश्ट सोसूंक तयार आसचें. तें गरज. हो आमचें जिवीत असो वांटो. कित्याक आमचो मेस्त्री कश्टांचो सेवक. ताणें कश्ट सोंसल्यात आनी आमी कश्ट सोंसूंक आसा. हें आमचें जिवीत असो वांटो. आज आमकां देवाचें उतार उडास करता हेंच. आतां आमी आयकलें तें वांजेलाचें वासाप लुकाच्या वांजेरांतलें. क्रिस्तान कश्ट सोसूंक जाय मनशा पुतान न्ही गे. ताणें कश्ट सोसूंक जाय आनी तिसऱ्या ताका खुर्सार मारूंक जाय. हेरांनी ताका तिरस्कार करी जाय. इतलें पुरो जेजून आमकां सांगलें. हे परत ताच्या जिवितांत ताजे तो वांटो ताणें कश्ट सोसूंक आसा. भाव भयणीनो, आमी क्रिस्ताचे पाटलाव जावन आसल्या उपरांत आमकांय हे खंडीत कश्ट सोंसचे आमच्या जिवीत असो वांटो म्हणलें देवाचें उतर आमकां उडास करता. सगळ्यांक हर एकल्याक
देखून आमी कोणीय कश्ट सोसूंक धर तर क्रिस्ताचो पाटलाव करचे चिंता जाल्यार आमी सुमेची उतरावण करचे. कोण म्हजो शिसांवक आशेता तो आपलो कुरीस काण घेवन दी आनी म्हज्या फाटल्यान येवन दी. कुरीस नासतना सुमयाचो पाटलाव ना. कुरीस नासतना सुमयाचो पाटलाव ना. भाव भयणीनो, पवित्र सभेच्या चरित्रांत आमी पळोवंक जाल्यार जायत्यांनी क्रिस्ताचो पाटलाव केला आनी तांणी क्रिस्ता खातीर कश्ट सोंसल्यात. कुरीस वावयला. क्रिस्ता खातीर तांणी जिवाचें बलिदान केलां. तुमकां उडास करचें जाल्यार थोड्यो संगती धर्मदूताची कृत्यां पुस्तकांत सांत तेंपान ताणें क्रिस्ता खातीर जीव दिलो, ताका फातरावन जिवेशी मारलो. दुसरो पेद्रूक खुर्सार तकली सकयल पांय वयर करून जिवेशी मारलो, ताकाय जिवेशी मारलो. सांत पावलूक शीस कापून जिवेशी मारलो, शीस कापून जिवेशी मारलो. आनी सांत लॉरेसाक खाई लीर बाजून जिवेशी मारलो, खाई लीर बाजून जिवेशी मारलो ताका. सांबस्त्यांव ताका बाणां सोडून ताका भाल्यांनी जिवेशी मारलो ताका. अंत्योकाच्या सायनासाक शिवाच्या तोंडाक काण जावन दिलो ताका. शिवांनी ग्रासून ताका जिवेशी मारलो. पळय इतलीं घडितां. सिस्टर रानी मरिया आमच्या भारताची समुद्राची म्हणून कोसावन तिका जिवेशी मारले. पळया कितल्या मनशांनी सोम्या खातीर कश्ट सोंसल्यात, रगत व्हाळयलां. हे क्रिस्ताचो पाटलाव करचो खरो अर्थ. आनी आज आमी नियाळ कसो विशय कश्टाचो सेवाक जेजू कश्टाचो सेवाक. तर आमकां हो विशय कितें आमकां शिकयताली जावंक म्हळ्यार आमी सुमयेचो पाटलाव करूंक कोण कशी व्हरता, आमी हर एकल्यांनी कश्ट सोसूंक तयार आसुंदी. आमी कश्ट सोसूंक तयार आसुंदी. हें देवाचें उतर आमकां सांगता. एक सवाल, जर देव कित्याक अशें करता? थोडे फावटी आमी पळयता बरे मनीस कश्टांत. बरे आमी मनीस पळयता मिसाक येवचे, भक्तीपणान जियोवचे, हेरांक दान धर्म करचे, हेरांच्या कश्टां पावचे, बऱ्या काळजाचे मनीस थोडे फावटी तांकां कश्ट मेळटात. थोड्यांक तसली मार हेका पिडा वळवून मरतात. बरे मनीस. देव कित्याक अशें करता? कित्याक रानी मारिया इतलें बरें काम केलें, कित्याक असलें मरण तिका? कित्याक अजित कुमार दिगालाक त्या रितीन वोण मान ताका मारलो? कित्या खातीर? क्रिस्ताचे पाटलाव तरी म्हळ्यार अशेंच की परस फाटल्या दिसांनी आमी पळयता म्यानमारान थंयसर एक यादका जिवेशी मारलो, तरणाटो यादक. कित्या खातीर अशें? आनी थोड्या दिसांनी आदी एक खबर मेळ्ळी काँगोंत 80 जाणांक गुमटे कातरान जिवेशी मारले. हें कळ्ळें. बऱ्या मनशांक कित्याक कश्ट मेळटा तशें? कित्या खातीर असली परिस्थिती? भावीन एक सवाल, बऱ्या मनशांनी कश्टांची कित्याक? देखून ह्या सवालाक जाप मेळचे तर आमी जेजूच्या कश्टांचो नियाळ केल्यार मात्र आमकां कळटा. हाचें देवाचें उतर आमी आयकलें आनी जेजू म्हणटा हांवें कश्ट सोंसी जाय. आमी पयलें आमी परण्यासोल्ल्याक गेल्या जाल्यार इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत अध्याय 52 आनी 53 हांगासर आमी पळयता देवाचें उतर कश्टांच्या सेवका विशीं उलयता. अध्याय 52 वाक्य भारतांत सांगता, पळया म्हजो सेवक सुफळ जातलो, तो व्हरतो जातलो, उन्नते पावतलो. अशें जायतो लोक ताका पळोवन ताटक जातलो. पूण आतां कितें जालें? मुखार कितें जालें? तो इतलो विद्रूप जाल्लो,
मनशाचें रूपच ताका नातल्लें आनी मुखार सांगता ताच्या दोळ्या मुखार एक तरणाट्या ताका तरण्या झाडा भशेन तो ओडलो आनी सुक्या करड्या भुंयतल्या पाळा सारको ताजेर आमी नदर गेलीशी करूंक ताची ती सुरूपां येनातली तितलो ताका कश्ट इल्लो आकर्शण नातलें आमची काळजां ताची ओडून ताका कसलीच सोबाय नातल्ली कोणें ताची पर्वा करूंक ना मनशांनी ताका पयस केलो दुखी सो मनीस तो कश्ट सोसून अनुभव आसलेलो तांचे मुखार आमचें तोंड आमी लिपयता आनी तांचे मदलो तो एकलो मनशांनी ताची बेपर्वा केली खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले आमच्या दुखी सो भार ताणें आपणाचेर घेतलो ख्यास्त भोगूनासलो देवान मार दिवन सतायलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंताले पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका विधलो आमच्या अपराधांक लागून ताका विधलो कितलें अपुरबाय आमच्या खातीर ताणें कश्ट सोंसले आमच्या पातकां खातीर आमच्या अपराधा खातीर ताका विधलो आमच्या पातकांक तो चिड्डलो आमच्या पातकांक लागून तो चिड्डलो ताचेर पडलेले केस्ते वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी ताणें कश्ट सोंसले आमकां शांती मेळ्ळी आमी सगळीं शेळयां भशेन शिंपडून गेल्ले ताचेर शिंपडून गेल्ले पूण हर एकल्यान आपली वाट धरली पूण आमा सुमेज तांच्या अपराधो भार ताणें ताचेर घालो ताका निश्ठुरान सरयलो ताणें तरी तो खालतो जालो ताचें तोंड ताणें उगडलें ना मारूंक करता ते शेळये बरी लोवंक करता तसल्या बकऱ्या बरी तो रावलो ताचें तोंड ताणें उगडलें ना ताचें जबरदस्त केली आनी परमाण मारलें आनी ताका धर्न व्हेलो पूण ताची गत कोण आपडून गेली जियेतल्या देशांत तो ताका उमटून काडलो आनी ताच्या लोकांच्या गुन्यांक लागून ताका मरणाची शिक्षा लायली भाव भयणीनो कश्टांच्या सेवका विशीं आनी कितें आसा मस्त सांगता देवाचे तर कितें हें इसाया प्रवादी इतलें पुरो कोणा विशीं सांगता हें सगळें कश्टांचो सेवक तो कोण इसाया प्रवादीन प्रभात केल्लो कश्टांचो सेवक दुसरो कोणय न्ही बगार आमचो सोडवणदार जेजू सोम्यान आमचे खातीर कश्ट सोंसले ताणें पातक करूंक ना ताणें पातक करूंक ना पूण तुज्या आनी म्हज्या पातका खातीर तो कश्टालो ताणें कोणा विरोध अपराध केल्ले नात पूण मनशा कुळाच्या अपराधा खातीर तो कश्टलो ताका विधलो ताचेर मरणाचें परमाण वाचलें ताणें कांय पातक केल्लें ना पूण म्हज्या आनी तुमच्या सगळ्यांच्या पातकाचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो सूख करिनातलो तो ताणें प्रतिक्रिया दाखयली ना ताका मारतना ताणें पाटी मारलें ना थंड रावलो सुसून वालें ताणें कांयच प्रतिक्रिया दाखयली ना इतलें पुरा सोंसलें कित्या खातीर मनशा कुळाच्या बरेपणा खातीर म्हणटा मुखार देवाचें उतर सांगता जायत्यांच्या पातकाचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो आनी अपराध्यां पासून ताणें विनती केली जायत्यांच्या पातकाचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो आनी अपराध्यां खातीर विनती केली भाव भयणीनो कित्या खातीर आतां समजलें की आमकां कश्ट येतात आमी मस्तुदाना कश्ट येतना आमी पुरपुरता आमकां इल्ले कश्ट येयले आसतना देवाक आमी सवाल विचारता देवा आमकां कित्याक कश्ट दिल्याय हांवें कालें पातक केलां हांवें देवाक कितें उणें केलां हांव मिसाक वेता म्हज्या घरा मागणें रेजार बरें आसा हांवें कोणाक अन्याय केल्लें ना तांकल्यार कोणा बरें केल्या शिवाय पाड करूंक ना तर देव म्हाका कित्याक कश्ट दिता कित्याक म्हज्या जिवितांत असले कश्ट कित्याक असली मारेकार पिडा कित्याक म्हज्या जिवितांत असली परिक्षा वयनीने आमी सवालां विचारता देवाचें उतर कितें सांगता
देवाच्या उतराची जाप एकच कष्टांचो सेवाक आनी कष्टांचो सेवा कोण जेजू ताणें कोणा विरोध पाताक केल्लें ना तरी ताणें कश्ट सोंसले ताणें अपराध केल्ले ना ताका कुर्सार मारले ताका खंय ते सोंसची गरज नासली तरी पूण ताणें घेतले ताणें कुरीस वयलो 3 घंटे काडलो बरें ती कुरीस कालवारीच्या दोंगरार ताणें वावयलो ताका सुकोवन काडी येता जाल्यार सुकोवन काडूंक ना ताका मारलेला ताका नासवना म्हणो ना आखरे तूं म्हणालो बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हण ते नेणा कित्याक ताणें अशें केलें म्हळ्यान तो काले म्हणालो म्हळ्यांत त्या घडये तो मागता आसतना आपल्या बापा कडेन त्या वेळार रक्तसो घाम ताका देंवताना तो म्हणालो बापा सांगता जाल्यार म्हजे वयले एक कश्ट निवार ताकाय कश्ट म्हूण भोगलें ताकाय मोतीन भोगतालें मग हांवें कित्याक कश्ट सोंसीचे सांगता जाल्यार ही कश्टांची काल्स म्हजे वयली निवार ताकाय मनशापणाचें सोय आणलें सैम आसलें देव आनी मनीस दोनी सैम आसलीं ताचे कुडीन ती दूख आशिल्ली हें चिंतूंक ताकाय कश्ट जातालें पूण म्हणटा तो बापा सांगता जाल्यार काल्स पूण म्हजी खुशी न्ही बगार तुजी खुशी बघा म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी हांव सेवाक देवाचो बापा तुजो सेवाक हांव तुवें म्हाका ह्या संवसारांत धाडलाय कश्ट सोंसच्या खातीरच हांवें कश्ट सोंसल्या द्वारे मनशा कडचे कश्ट म्हजेर काण घेवन मनशा कडचे पातकांचे अपराध म्हजेर काण घेवन हांवें तांच्या पातकां खातीर म्हजें रगत व्हरोन हांवें तांकां सोडवून दिचें म्हण तुजी खुशी देखो म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी जावं म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी जावं कश्टांचो सेवाक म्हणल्यार वो हेरांच्या अपराधा खातीर आपणाक सोंसूंक दिता हेरां खातीर आपणाक मारूंक दिता हेरांक आपणाक खाली घेता सांपावल पिलिपिकारान बरयला पत्रांत सांगले परी कुर्साच्या मरणा पर्यंत ताणें आपणाक घालतो केलो आपणाक घालतो केलो हो कश्टांचो सेवाक भाव भयणीनो हे कश्ट आमी समजचे आमच्या जिवितांत आमकांय त्याच कश्टांच्या सेवकाचें मिसांव मेळटा थोडे फावटी एक बरो मनीस कश्ट जातना आमी सवाल विसरचे न्ही कित्याक एक सवाल भाव भयणीनो आमी उडास दवरया सोम्यान आमचे खातीर कश्ट सोंसले कालवारीच्या दोंगरार ताणें कश्ट सोंसले कालवारीचो दोंगर आखेर जाला गे कालवारीच्या दोंगरार सगळें संपलां गे ना निमाण्या जेवणार सोम्यान कितें सांगलें कितें म्हळें सोम्यान शिसांक तांकां जेवणा बसलो उंडो घेतलो ताणें आनी शिसांक वांटून दिलो आनी सांगलें घेया काया ही म्हजी कूड तुमचे बसत वारोवची तुमचे बसत समर्पूंची आनी द्वयनाची काल्स घेतली आशिर्वाद दिलो आनी घेया आनी पिये हे म्हजें रगत तुमचे बसोर वारोवतलें आनी म्हळें परत्यान उडास करता आनी म्हळें हे म्हज्या उडासाक करा हे म्हज्या उडासाक करा सोम्यान ही उतरां म्हळ्यार न्ही गे तर हांगासर कितें जाता निमाणें जेवणार केल्लें जेजून म्हळें हे म्हज्या उडासाक करा आतां सोम्यान इतलें रावलो हें ना निमाण्या शुक्रारा कितें केलें निमाण्या ब्रेस्तारा ताणें उंडो मोडलो निमाण्या शुक्रार आपली कूड मोडली निमाण्या ब्रेस्तारा कालसिंतलें वायन ताणें रगत म्हूण तांकां दिलें हें तुमचे बसत वारयतलें म्हळें निमाण्या शुक्रारा ताणें आपणाचें रगत वारयलें तर निमाणो ब्रेस्तार निमाणो शुक्रार येता आमच्या जिवितांत आमी सोम्या खातीर कश्ट सोंसची घडी येता आनी हें सगळें केलें मनशा कडच्या सोडवणे खातीर आनी जेजून म्हळां हे म्हज्या उडासाक करा तर बाबा भयणीनो
कालवारीचो दोंगर आखेर जावंक ना. जेजू उपरांत केल्लें आमी करूंक आसा. आमी निमाणो ब्रेस्तार मात्र लेखाकण घेता. मस्तुदाना आमी निमाणो ब्रेस्तार लेखाकण घेता. निमाणे ब्रेस्तार मिसाक घेता. एवकारिस्तान भाग घेता आनी जेजूची कूड आनी रगत आमी सेवता. तितलेंच दुसरो वंट आमी करता गे. निमाणे शुक्रार वंट आमी केला गे. आमी कांय सूख करनातना कश्ट सोसून तयार आसा गे. हांवें आनी तुवें जर तर आमी कांय सूख करनातना बरी जिणी जिवन कश्ट सोंसता जाल्यार आमी ते कश्ट जेजू बरी कालवारीच्या दोंगरांत हे म्हज्या उडासा करा म्हणलें सोमयान केल्लें आमी करता म्हणलें आमी चिंतलां गे. आमचे कश्ट आमी हेरांच्या सोडवणे खातीर आमी सोंसता म्हणलें आमी चिंतलां गे. आमी कश्ट सोंसले वरवीं कितलेशे लोकांक आमी हजारो हजारो लोकां सोडवून आमी तांकां मेळाशें करता म्हणल्यार आमी चिंतलां गे. आमी सोंसचे कश्ट आमचे कश्ट न्हय भाव भयणीनो, ते मिसांव. आमी सोंसची ती घडी कश्टांची हेरां खातीर आमी सोंसचे ती मिसांव देवान आमकां दिले. हे म्हज्या उडासा करा. जेवून कश्टांचो सेवाक त्या 2025 वर्सां ती कश्टांच्यो सेवा ना आखेर जावंक ना. सोम्यान म्हळां हे म्हज्या उडासा करा. कश्टांचो सेवाक हर एका क्रिस्तांवांतय आसता आज. हर एकलो क्रिस्तांव ताणें करिनातले सुखीक जावन दी खंयचेय जावन दी देवाची खुशी स्विकार करता, कश्ट स्विकार करता, पिडा स्विकार करता, खंयच्याय सोलून स्विकार करता. देवा म्हजे खातीर न्ही हेरांचे खातीर हांव हे कश्ट सोंसता म्हण तो धैर्यान काण घेता. तो म्हणटा तो सोम्यान केल्लें तो करता आनी ह्या मारिफात सोडवून दिता हेरांक. जेजूच्या सोडवणेच्या कामांत भाग घेता. देख कश्टांचो सेवाक म्हळ्यार एक मिसांव. जेजू कश्टांचो सेवाक जालो. हांवें कश्टांक आसा, तुवें कश्टांक आसा, आमी कश्टांक आसा. कश्ट सोंसूंक आसात. आमचे कश्ट आमच्या पातका खातीर शिक्षा म्हण न्हय, आमी केल्ल्या अपराधां खातीर न्हय, बागार आमी हेरां खातीर कश्ट सोंसचे. आमच्या कश्टांद्वारे हेरांक आमी सुटका दिवची. तर आमी धैर्यान स्विकार करया. कश्टांचो सेवाक म्हणलो विशय मोतीन दवरया आनी हेरांच्या सोडवणे खातीर आमी कश्ट सोंसूंक तयार जावया आनी आमचे कश्ट हेरांच्या सोडवणे खातीर जेजूक भेटोवन दिवया. एक घडीभर मागया. सर्गींच्या बापा, आज हांगासर कश्टांचो सेवाक म्हणल्या विशयाचेर तुजें उतार आमी नियाळ केलो. मोगळा सोमया तूं कसो आमचे खातीर कश्टलोय. आमचे खातीर तुवें जायतें सोंसून तुका भेटोवन दिलें. आज आमी आमकांच समर्पण दिता. आमच्या जिवितांत कितलेय कश्ट येवं दी आमी तुजे बरी आमी स्विकार करता. बापा म्हजी खुशी न्ही बागार तुजी खुशी म्हूण तुवें कशें मोळ्यांत तें स्विकार केली आनी कालवाराच्या दोंगरार ते कश्ट सोंसली. मनशाकुळा खातीर भेटोवन दिले. म्हज्या जिवितांत तुज्या कुशेक हांव काल जाता, तकली भागयता आनी ते स्विकार करता आनी म्हजे ते कश्ट सोंसून हेरां खातीर हांव ते भेटयतां. अशें तुज्या सोडवण्याच्या कामांत कश्टांचो सेवाक जावं म्हजे मिसांव हांव स्विकार करूं म्हाका बळ आनी कृपा दी. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन.